நிறுத்தும் கசமே ஸ்தங்க பரோதி சௌமக்தா பாப்பா பிரான்சிஸான 2014 आणि 2015 दोन कुटुंबाचे विशेष सिनोदसभा आपोवनो सगळ्या संसाराच्या कुटुंबाची हकीकत परिस्थिती जाणा जावन आमची कुटुंबां बऱ्यान आसा जय संतोषान आसा जय खंयची कुटुंबां संतोषान आसा तर पवी सभाय संतोषान आसता हे चिंता पापा फ्रांसिसाचे आणि अशें आसतना ताणें अपुरबायेचे दस्तावेज आमकां पाठयल्ले तें जावन आसा अमोरीस लॅतिसिया कोंकणींत हाचो अर्थ मोगाचो संतोश आनी हे दस्तावेज बरेंकन वाचलें तर लायकांनी कुटुंबाच्या संध्यांनी धार्मिकांनी याजकांनी सर्गस ह्या संवसारांत आसा करी येता पूण बरें मोन सर्वांक जाय जाय म्हाका संतोश कितें म्हळ्यार पापा फ्रांसीस 85 वर्सांचो मालगोडो व्यक्ती आम्ही त्याच्या अर्ध्याक नाव हांव थोडे नासूं पुरो 85 वर्सां प्रायर कुटुंबा विशांत पवी सभे विशांत जायते चिंता पाठयता तर हांवें आनी तुमी ह्याच पवी सभेंत जियेत आसतना पापा फ्रांसिसान जें कितें सांगलां तें आमच्या गमनांत दवरून आमी त्या प्रकार जियेल्यार नीज जावन आमची कुटुंबांय नजर त्याच्या बागेन कुटुंबाक सरी करियेत वा तें कुटुंब आमी ह्या संवसारांत रुपीत करियेत म्हणली आशा आनी त्या दिशेन पापा फ्रांसीस आमकां हें दस्तावेज दिता भोव अपुरबायेचें दस्तावेज मागीर रेतीर जातेत वा फुर्सत आसतना लंच ब्रेकांत थंयसर बुकाचो विक्रपो दवरला आमी कोंकणींत हो बूक तर्जमो जाला इंग्लिशांत हांव कोंकणीन कोणाक इंग्लीश कॉपी जाय जाय इंग्लीश कॉपी म्हज्या ऑफिसांत हांव व्हरी येता कोंकणी बूक मात्र आमी हांगासर तुमकां विक्रपाक गला पुरसत आसतना वासा मोगाचेनो आनी म्हाका अमोरीस लॅतिसिया कुटुंबाचें वरस परगट करता आसतना पापा फ्रांसिसाची एकच आशा ह्या बुकांतली शिकोवण कुटुंबाच्या संध्यांक पावा जाय कितल्या मापान मेळटा तें म्हाका कळीत ना तुमी जाणात आनी ह्या कुटुंबाच्या वर्सा 14 महिने आमी कुटुंबाच्या विविध संध्यां खातीर मांडून गेल्ले आनी त्या म्हयन्यांत तांकां समर्पीत करून फिरगस कुटुंबान एक ना एक कार्यक्रम आसा जे म्हूण आमी चिंतिल्ले पूण जाती आसा थोड्या फिरग्याजनी इल्लें बोळान जाता थोड्या फिरग्याजनी इल्लें हळटार जाता फरक पडना पूण कुटुंबाचें मिसांव हांव आनी तुमी जियेवन आसा तर ह्या पुस्तकांत कितें आसा ह्या विशयांत तुमकां हांव थोडी झळक तुमच्या मुखार दवरतां कित्याक मागीर सोग जाण पाद्र्या येवन हांगासर उलयतात तर ह्याच बुकाचे वयर खंयचे खंयचे विशय आज ते उलोवचे नात पापा फ्रांसिसान दिल्ली शिकोवण देवाच्या उतरांचेर मांडून हाडन ते तुमचे लगीं आस उलयतले ह्या मोगाची लांबाय रुंदाय ह्या पुस्तकांत आटापून आसा पुस्तकाचे कवर पेज अशें आसा आमच्या कोंकणीचे तर्जमो केल्लें इवन इंग्लीश बुकाक हेंच फ्रंट पेज आसा आनी पापा फ्रांसिसान हो मोगाचो संतोश बूक आमच्या हातान दिला निरंतर जावन आमच्या कुटुंबांनी हो संतोश आमी ल्हानांनी आनी व्हडांनी भोगाचे म्हणून पापा फ्रांसिसाची आशा कुटुंब कुटुंबाची भीत पवित्र केल्ले देवान तुमकां कळीत आसा पैगी थोड्या रेतीरेन आमकां उलोवंक अवकाश ना ह्या रेतीरेन उलोवंक अवकाश आसा पाद्र्या तुमचे लागीं उलयतले तुमी जाप दिवंक आसा कुटुंबाचे जिवीत पवित्र केल्ले कुटुंबा जिवीत जियोवंक आपयल्ले देवान त्या देखून संवसाराच्या सुरवेत हांव न्हू कुटुंब ताणें पवित्र केल्ले हे आमकां कळीत आसा आनी हे योजन ताजे आतां म्हणसरी आनी मुखारी चलतले कुटुंबाचें मिसांव ताणें आमच्या हातान दिलां काजारी जोड्यांच्या हातांत आनी तें कुटुंबाचें मिसांव आमी चलून व्हरन आसा फळां बरीत मोग ह्या विशयान बाप रोहिसान मागीर तुमचे लागीं उलयतलो आनी अशें म्हणटा आसतना देवान संवसाराच्या सुरवेर दोगां व्यक्तींक रचिल्लें कोणाक पयल्लें आदाम कनी उपरांत तेचे एवेक बायलेक ओके ती संवसाराची पयली मनशां म्हणून आमी सांगता आनी ताच्या उपरांत तुमी उत्पत्ती पुस्तक जावन निमाणो बूक जुवांव केल्लें उगडापण द बूक ऑफ रेवल्युशन 73 बूक आमच्या कॅथोलीक बायबलांत आसात तर 73 बुकांत तुमकां खंयसरी वाचूंक मेळचें ना देवान परत मनशाक रचलें आदामकांनी एवेक रचले उपरांत ताणें विशोव घेतलो हें मिसांव काम लग्नाच्या जिवितांत कुटुंबा जिवितांत म्हाका आनी ताणें हातांतर केलें म्हणटा आमी समर्पण दिलें आनी तें मिसांव आमी जियेवन आसा
त्या देखून तें देवाचें मिसांव तुमी आनी हांव ह्या संवसारांत जियेवन आसांव. सबार वर्स जातावन अरम जाल्लें आजून म्हणसरी आसा मुखारी आसतलें हो आमचो भावार्थ. आनी तें देव निरफळ जावंक सोडिना. पापा फ्रांसीस सांगता तें निरफळ जावंक सोडिना. पयलो त्या बुकांत टोटल 9 अध्याय आसात, 9 लेसन्स चॅप्टर आसात. पयलो जावन आसा दादल्या स्त्रियांचो संबंद देवाच्या उतरांचेर सुरवात. म्हणजे दादल्याचो आनी स्त्रियेचो मोग कसो जायजय, तांच्या मोगांत कितें आसा जय, ह्या मोगांत तांणी कशें जियेजय, ह्या विशयांत सविस्तार समजणी थंयसर आसा. पवित्र पुस्तकांत तुमी सुरवेतावन अखेर म्हणसर पळयल्यार कुटुंबा वयर जायती शिकोण आसा. विविध बुकांनी पोरण्यासल्ल्यान जावं पुरो नव्यासल्ल्यांत वांजेलां समेत जेजून कुटुंबाचे जिवितावेळ जायते कडेन उल्लेख केला. कुटुंबाच्या मनशांक तो मेळ्ळा, कुटुंबाच्या मनशांक ताणें बरेंपण केलां. सां पावलाचीं पत्रां घेतल्यार थंयसर आसा कुटुंबा जिणेचो सांद्यांचो मोग कसो आसा जय, संबंद कसो आसा जय, विविध पत्रां द्वारे सां पावलान थंयसर आमकां कळीत केलां. त्या देखून ह्यो उल्लेख देवाच्या उतरांचेर आसा. कुटुंबा जिविताचें मूळ देवाचें उतर जावन आसा. ह्या विशयांत सगळी समजणी पयल्या अध्यायांत आसा. आनी जायते किर्तनां तुमकां आसा, आमी गायता हांव सर्वेस्पराक भियोन चलतात ती सुभागी, जेजून सांगिल्लीं 2 घरां, ह्या विशयान सगळी समजणी हांगासर पयल्या अध्यायांत आसा. तर दुसरो अध्याय 2nd chapter थंयसर सांगता प्रस्तुत कुटुंबाची हकीकत समस्व आनी पंत आव्हानां. ह्या विशयांत बाप रॉयसन तुमच्या लागीं उलयतलो. आमची प्रस्तुत कुटुंबां खंयच्या स्थितीर आसात? आयतारचें आमच्या मिसाक आमी येताना इगर्जेक येताना कशें येता हांव सांगा पळया, कशें येता हांव बरें न्हेसून तोंडाक गेलो पावडर घाल, लिपस्टीक घाला, आतां मास्क घालूं का, हां सगळें नेटोन सोबीत कर येता हांव. पूण आमच्या कुटुंबाची हकीकत कोणाक गोत्त आसा? त्या देवाक गोत्त आसा. थोड्या पावटी विकाराकी कळीत आसना. आनी अशें म्हणटा आसतना कुटुंबाची प्रस्तूत हकीकत आनी समस्या कसले, पंत आव्हानां कसलीं, ह्या चॅप्टरांत थंयसर एक्सप्लेन केलां. एक आमच्याच डिएसीसीचो एक याजक विगार घर भेजमेता गेल्ल्या वेळार एका स्त्रियेन, त्या घरांत आसल्या स्त्रियेन लास्ट 50 रुपये हाडून फादराबाक मागयले. भेजमेत करताना आमी पयशे दिता न्हे, ओके, आनी तेजे 50 रुपये मागयले. फादर तुमकां हें संवय ती आमची आदीन तावन आयिल्ली, पूण ना बरें दिया. पदरेबान बेजमेत करता आसतना घरा भितर गेल्लो तो, खुजनाके गेल्लो, बेडरूमाके गेल्लो. ताका मात्र उकास न्ही गे बेजमेत करतना. आमी आपूण व्हरता वचना जाल्यार सांगता फादर थंय वचून आम तुमी न्हे, आमकां ती एक पातयेणी. अशें म्हणटना पादरेब त्या सर खुजना गेल्लो. आनी खुजना गेल्ल्या वेळार तांचे सगळे डोब्बे ताणें पळयले, खाली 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 दिसले. मागीर तो सांगूं लागलो त्या भायर स्त्रियेक राव एक घडी येता हांव, ताणें समा पळोवन जातलें. कुजनाक वचून थंयसर थांबला सो भुंयां वने चॅक करता आसतना थांबू ना. हरियेका चाये पिठो साकर अखेर जावन आयल्या. दुबळी काय त्या कुटुंबांत आसल्लें विगारान सांगलें हे 50 रुपये हांव घेना. आनी त्या विगारान म्हाका ही काणी न्ही जाल्लें घडीत म्हज्या लागीं एक्सप्लेन केल्लें, लेस्ली आमच्या फिरगजांनी असलीं कुटुंबां आसात. भायर ती दाखयनात आमच्या कुटुंबाचो समस्सो, आमच्या कुटुंबाचे कश्ट, आर्थीक आतां संकश्ट सांगिनात. इगर्जेच्या कंपाऊंडाक येताना सोबीत दिसतात. आमी अनेकल्या बरी आसा जे म्हण चिंता. आज पापा फ्रांसीस सांगता ना आमची कुटुंबां कश्टात, आमच्या कुटुंबांत जायते समस्या आसात. आनी ते समस्या आमी कशें परिहार करचे, गवळीक वावर आमी त्या दिशेन कशें चलोवचें हांगासर आसा. प्रत्येक जावन हांगासर थोडे विशय आसात. आधुनीक तंत्रज्ञानाचेर प्रभाव पडला. 2017-18 म्हाका इस्कॉलान आपयतले प्रिंसिपल, मिडिया इज गूड ऑर बॅड, प्रोज अँड कॉन्स ऑफ टॅक्नॉलॉजी, द इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी मिडिया. मोबायल बरें गे पाड गे म्हणून मस्त चर्चा डिबेट जाताली. आनी थंयसर जाताना कन्क्लुजन दिताना हांवें सांगचें आसलें मोबायल बरें. प्रिंसिपल म्हाका इसतली कॉलें सांगताय भुरग्यां मुखार मोबायल बरें ना मॅडम, बरेंच मोबायल ताचो वापर करचो कसो म्हण आमी शिकयचें आमच्या भुरग्यांक, आमच्या वडिलांक. तें देवान दिल्ले आशिर्वाद आमकां. 25 वर्सां फाटीं वसा कितले कश्ट आसले कम्युनिकेशनाक. आनी आज पळया तुमी हांगासर बसून सगळो संवसार तुमच्या हातांत धाडटात. म्हणटा आसतना हें देवान दिल्लें एक देणें. कोणाचें की सायंटिस्टाच्या मोतीन घालें, देवान दिल्लें तें देणें आमी वापर नासांव. पाड म्हणून नाकात म्हणलें हांवें, असो उपयोग करूंक शिका म्हणून सांगिल्लें 2020
हर एकली हांव बापाय धांवली मोबायलाच्या शॉपाक मोबायल घेवंक. नाका नाका म्हणले मोबायल भुरग्यांच्या हातार उस्क्यार खेळूंक लागले आनी आज रडतात आमच्या भुरग्यांक हाच्या तोंड कशें भायर काडचें. त्या देखून असो वापर कशें करचें म्हण आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवना तो एक समस्या आज कुटुंबांत जाला वडिलांक. आनी ह्या विशयांत पापा फ्रांसीस सांगता आधुनीक तंत्रज्ञान तें बेसांव पूण ताचो सारको वापर करूंक आमी जाणा जाय जंय आमच्या भुरग्यांक शिकय जाय. अंतरधर्मी काजारां बोक्षी हांगासर कोणाची भुरगीं अंतरधर्मी काजारां जाल्यार अंतरधर्मी काजारां पापा फ्रांसीस पाड म्हूण सांगिना ह्या बुकान. ताका विरोध येयल्लें. हें बूक रिलीज केल्या उपरांत जायत्यांनी विरोध थंयसर केल्ले आमकां आयकूंक मेळना वाचूंक मेळना. पूण पापा फ्रांसीस सांगता आमचें चिंताप कशें एक आमचो चलो वा चली अन्य धर्माच्या चेड्या कडेन चेडवा कडेन काजर जाल्यार ताका आमी इल्लें पयस करता हांव इगर्जे घेवचें ताणें सामानय म्हूण चिंता हांव वा आमच्या समुदायाच्या धार्मीक जावं दी सामाजीक चटुवटीक मेतेर जावचें तें बरें न्हय म्हूण चिंता हांव जायते तें रिस्ट्रिक्शन आसलें. पापा फ्रांसीस एक बरें चिंताप दिता मोगाचे न्हू हांगासर म्हाका बारीक खुशी जाली. अंतरधर्मी काजारांक तो उत्तेजन करता म्हणून न्हय. आज तुमी इसारशात अंतरधर्मी काजारां कशीं जातात कशें जातात ह्या फिरगजेन आमच्या फिरगजेन पुराय फिरगजेन जातात कशीं जातात. एक उडास दवरया पवित्र सभा ह्या काजारांक उत्तेजीत करना. कोणेंय सांगचें नाका विघारान ताच्या दुयेक आनी पुताक परमिशन दिलें नो. आज पवित्र सभा एक आवयच्या जाग्यार रावून चिंता आवयच्या जाग्यार रावून चिंता. आवयचें काळीज हांगा कितले आवय आसात पळयात तुमी कितले आवय आसात. आवयचें काळीज घेवन चिंता आसतना त्या भुरग्यांक काजर जावंक परमिशन दिता. आमच्या भुरग्यांनी नास जावं नजो बगर क्रिस्ताच्या मोगान ताणें आनी मुखार जिणी जियेजय. आवयचें काळीज सारकें पवित्र सभेचें काळीज त्या देखून तांकां डिस्पेन्सेशन दिवन परमिशन मेळटा. आतां अंतरधर्मी काजरान कितें जाता पाप साहेब सांगता काजर जाल्ल्या वरवीं सूख न्हय. आतां थंयसर एक बरें चिंताप ताणें घाल्लें म्हाका बरें लागलें ह्या बुकांत आसा जावं पुरो चेडूं आमच्या धर्माचें चेडो हिंदूंचो अक्रिस्तांवांचो आनी अशें आसतना आमचें चेडूं ल्हान तावनू आवयच्या उस्क्यार तावन तवळ म्हण आसा तरणाटे जाता म्हणजेर मेळिल्लो तो भावार्थ क्रिस्ताची मौल्यां ते आपल्या नवऱ्या सांगता ताजे से कुटुंबान जियेत आसतना जरी तरी ताचें जिवीत भोव आपुरबायेचें क्रिस्ताच्या मौल्यांनी तत्वांनी भरिल्लें दिसपोरतें देवाचें उतार वाचचें दिसपोरतें मागणें करचें हें पळोवन ताच्या नवऱ्याक क्रिस्ताची वळख जाता. आनी क्रमेण ताणें क्रिस्ताचो आमचो क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक एक अवकाश आमी करून दिल्या बरें जाता म्हणून पापा फ्रांसीस ह्या अध्यायांत उल्लेख करता. पळया मोगाचें न्हू तुमकां गोत्त नातिल्लें थोडें सांगतें आसा जायत गे हां. पापा फ्रांसीसाचें चिंता पळया आज सगळ्या पवित्र सभेचो वडील तो आनी हें चिंताप ताणें थंयसर उसारलां. तिसरें अध्याय जावन आसा कुटामी एक आपोवणें कुटुंबां जिवीत एक आपोवणें जावन आसा. तुमी सांगचें पाद्र्याप जावचें मात्र एक आपोवणें देवपणें देवपणे खातीर मागया धार्मीक जावं पाद्र्याप म्हण इल्ले जाती आसा सिस्टां दिसात ना जाता म्हाका जावचें. एक स्त्री विकाराला घेवन म्हणा लागली गे फादर तुमी जिखल्यात आमी फोंडान पडल्यांव फादर तुमी जिखल्यात आमी फोंडान पडल्यांव. काजर स्त्रियेन एका विघारा लागीं सांगलें कित्याक सांगलें पाद्र्या एक जीव सदाशिव म्हणटात बारा वरां येवं दी राती एक वरार येवं दी कोणीय सारतलो ना पाद्र्याबाक कोणी सारताय बुटलेर न्हिदताने बागिले काणूंक खंय येयत भायर नाजाल्यार तुमी दी हांव बागील काण भितर येता म्हूण येत कोणीय सारतलो ना. आमचें चिंताप तशें पाद्र्याबाक कोणी पाटी मुखार सारतली नांत त्या देखून ताचें जिवीत बारीसलें जायचें. येया तुमी फळें आयिल्लें आयतारचें कंपाउंड एक सोडल्यार बिजी आसलें सोडल्यार सकाळीं सात तावन इकरा वरां मिशेर मागीर पळया हांगा म्हणे हें येयलें सिटीची इगर्ज वसा हाडल्यांक त्या पाद्र्याबांचें जिवीत तितलें सुलभायचें न्हय. कशें रावतात थंय त्या घरांत थोड्या फटी रांदून देवन एक स्त्री वयता एक सुरें जिवीत जिवचें तितलें सुलभ न्हय कित्याक मनशाक सांगातपण गरज आसा. आनी आमी सांगचें तांचें जिवीत बरें आमचें जिवीत पाड. आज तुमकां हांव सांगता हांगासर पापा फ्रांसीस सांगता म्हजें आनी तुमचें लग्न जिवीत एक देव आपोवणें आज बरें मांडान घालून आसा. म्हजें आनी तुमचें लग्न जिवीत एक देव आपोवणें ह्या जगांचें आनी तशेंच धार्मिकांचें तें एक विशेश देव आपोवणें हांव मानून घेता. संवसाराच्या जिवितांत हांव मेकळें केल्लें संवसारी मनशां तावन आवय बापायत हांव मेकळें केल्लें
आनी क्रिस्ता खातीर क्रिस्ताचे लोकां खातीर वावरूंक देव तांकां विशेश रितीन आपयता. तें डिफरन्स ना जाल्यार आमचें तांचें एकच देव आपोवणें. त्या देखून आमी तांकां मानान गौरवान लेखता. हांव एकच उद्देश कित्याक सगळें तांचें जिवीत त्याग केलां कुरसायिल्ल्या सोम्या खातीर. त्या देखून आज तांकां विशेश स्थान मान दिता. देव आपोवणें म्हजें तुमचें. हांगासर एक सांगता तुमच्या भुरग्याक पाद्र्याप जावंक म्हण आसा, सिस्टर जावंक म्हण आसा, धाडा जायत गे आं तें उत्तेजीत करा आनी हांव म्हूण सांगिना. हांगासर ह्या गायेल ह्या कुटांबेक आपोवणें जावन सांतून गायेल्ली कुटुंबाक उल्लेख केला. आमच्या कुटुंबांक केदाळा बेजार जावचें सांगा पळय. कुटुंबांक केदाळा बेजार जावचें थोड्यांनी सांगचें. आमकां विकाराचे राग आसा काल्याक जायते संगती दोन संगतीन आमी केदाळे सांगचें पाद्र्यापा लागीं आमच्या लोकांक दुरसां नाकात आं इल्लें बेजार करनाकात म्हणचे. ते जावन आसा दोन, एक मोर्ना वेळार के एक काजारा वेळार. आनी खंयच्या वेळार खालें केलें ना पूण हेंच मोर्ना वेळार तक्रार जावचें. कोणागे आबाक बांदिल्लो फोंड तो आतांचे नियमावळी प्रमाण चेंज जाला. हें मोर्न घालूंक दिनात तुवें परतें 2 लाख बांदिचें आर्ग्युमेंट. आतां आमी कुटुंबाचें समजना कित्या खातीर विघार आतां प्रस्तूत विघार तें घालून वचो म्हणटा. गुवळीक मंडळींत नियमावळ केल्या इतल्या वर्सां उपरांत तो फोंड थंयसर फ्री ऑफ कॉस्ट मोर्न घालूंक ना. पाद्र्याबेक बऱ्या मनान सांगता ही नियमावळ आतांची तुमच्या फिरगसघरांनी केल्ली आमी पॉझिटीव्ह जावन काणगे न्हू. तो विघारान सांगलें रॉंग विघाराचें सूख आनी त्या देखून रागार रावल्लें. आमच्याच दिएसीसींत मोर्न फोंडाक देवन आसतना रावल्लें घडीत आसा खंय म्हूण सांगिना. वेट केल्लें ना हें जायना म्हणून कित्याक आमी विरोध वेता थोडे पण याद जाकांच्या सारकी समजणी आमकां ना आनी त्या देखून जायतो घुसपट गोंदळ. आनी दुसरें पटी काजार जाताना इल्लें तें जाय जाय तें डॉक्युमेंट जाय जाय हें डॉक्युमेंट सारकें पवित्र सभेच्या नियमावळी प्रमाणे सगळें डॉक्युमेंट करेक्ट आसल्यार मात ताका काजार करूंक जाता. आनी अशें सांगतना पाद्र्या बी कितलें सोदयता बाबा थंय वचूंक सांगता हांगा वचूंक सांगता म्हजो आशेन त्या आयकता कितलें सांगता ना सारकी समजणी आपणूक आसा. त्या देखून पॉझिटिव्हली जावन काण घेया आमचे ह्या सारकें कितें सांगतात आमकां सारकें पॉझिटिव्हली हें गरजेचें. पवित्र सभेंत आमी जियेतना असो आमी फाटलाव करूंक आसा हें फॉलो करूंक आसा चिंताप आमचें जावन दी. चवथो अध्याय जावन आसा लग्न जिविताचो मोग भोव आपुरबायेचो चॅप्टर. मानद एक दोतोर लेस लेडिसोज आज येवन मोगा विशयान तुमच्या लागीं उलयतलो. मस्त मोगा विशयान तेंचें शिकोवण आसा. कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत 13:4-7 म्हणसर बरें आसा मोगाची लदीन आसा आनी ती लदीन आज बाप लेस्ली तुमच्या लागीं उलयतलो जेवणाच्या पयलें. आनी ह्या मोगांत आमी जियोंक फुडें सरा जाय. ह्यो मोग इल्लो माजून येयला तर आळवून येयला तर परत्यान आमच्या जिवितांत जिवाळ करी जाय म्हणटा ह्यो चॅप्टर. फळां बरीत मोग आमच्या कुटुंब जिविताचो मोग फळां बरीत जाय जाय. आमच्या कुटुंब जिविताचो अनेक शेवट भुरग्यांक जल्म दिवचे सडीत भुरग्यांक जल्म दिया म्हणटा. आनी अशें म्हणटा आसतना आमचो मोग फळां बरीत जावचो कसो म्हाका संतोश काले म्हळ्यार आमचे दिएसीसींत कोवीड पिड्या वेळार तिसऱ्या भुरग्यां सगळें जालां मस्त जाणां ना 2020 म्हाका खबर आहा तुमकां खबर ना जावंक पुरो संतोश म्हाका घरांत आसलीं गोव बायलां आसूं दी आनी देव दिता जाल्यार आमी घेया म्हणून एक प्लॅन केलें नातिल्लेंच प्लॅन तेंचें आनी देवान दिलें आनी सभा तरणाटी जोडी तिसऱ्या भुरग्याक तेणी स्विकार केला आनी तीं भुरगीं आतां वाडून येयलां. अशें म्हणटा आसतना आमचो मोग फळां बरीत जाय जाय. आमच्या कुटुंबा जिवितांत गोव बायलांचो मोग फळां बरीत जाय जाय. आनी पापा फ्रांसीस ताका उत्तर दिता पळय पापा फ्रांसीस खंय सगळें वेता पळय आं जल्मल्ल्या भुरग्या पळोवंक समेत वयता. तुमी चिंतशात गे 85 वर्सांचो यो प्राय वन तूं मालगोडो मनीस हें सगळें काम करता गी वातिकानांत बसून साध्य आसा क्रिस्ताचो तो नीज पाटलावधारी म्हूण थंयसर दाखोवन दिता. सवो चॅप्टर 6th chapter थंयसर सांगता कुटुंबा दिशेन गवळीक सेवा. आतां कुटुंबा दिशेन गवळीक सेवा म्हणटा आसतना हें कोणें दिवचें आमकां आसात आमचे धार्मीक मुखेली आमचे याजक आमचे धार्मिका. आनी पापा फ्रांसीस आमकां सांगता सगळ्या पाद्र्याबांनी याजकांनी धार्मिकांनी ह्या विशयांत तांची चिंता बदली जाय. कुटुंबाक गवळीक सेवा तांणी दी जाय पास्टरल केअर आमी म्हणटा. आनी ह्या दिशेन आमच्या याजकांक येदोळस तरबेती दिल्या आमी धार्मिकांक तरबेती दिल्या. कुटुंबाची भेट भोव गरजेची कुटुंबाची भेट. म्हाका गोत्तुना सभार जाण पाद्र्याब म्हाका गोत्तुना थोडे जाण तांचे पुरसोत आसतना तांच्या फिरगतीच्या कुटुंबाक भेट दिल्ली आसा वचून बसचें आसा जेवंक रावनान ते
बगर ते सांगतात आज हांव तुमच्या घरा येता मागणें आमी करया कुटुंबाचे सांदे सांगात आयव्या उलयता म्हजो विकार म्हज्या घरांत येवन म्हज्या कुटुंबा विशांत सुख दूख उलयतना चिंताप बदलता विघराक म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचे कश्ट थंयसर कळटात आनी पापा फ्रांसीस सांगता ह्या जग बापान कुटुंबाची भेट करा ह्यो उल्लेख लेस्लेसो न्हय ह्या आपोस्तलीक शिकोवणेचो त्या देखून आज ह्या जागांनी जायते बदलावण हाडून कुटुंबाची भेट करूंक ताणें अरंभ केला बरें चिंताप हें त्या देखून हें सगळो चॅप्टर तांकां थंयसर आसा ह्या जगांक धर्मिकांक सातवो चॅप्टर थंयसर सांगता आधुनीक संवसारांत कशें आमी लौकीक धार्मीक शिकाप दितांगी इस्कॉलान तांकां आमी कशें इस्कॉलाचें शिकाप फिरगजेंत आई तरेची दोतोर विविध शिकोवण तरबेती आमी दितांगी ताच्या बराबर लैंगीक शिकोवण भोव गरजेचें पळया आज आमच्या भुरग्यांक लैंगिकता विशयांत उलोवंक खंयच्या आव बापायंक धैर्य आसा म्हाका सांगा हात वयर घाला खंयच्या आजो आनी आजयेक धैर्य आसा म्हज्या भुरग्यां मुखार उलोवंक म्हाका लैंगिकते विशयांत उलोवंक धैर्य आसा ना पापा फ्रांसिसाक बरें कळीत आसा त्या देखून आज तो वत्तड घालता पवित्र सभेचेर पवित्र सभेच्या मुखेल्यांचेर वत्तड घालता लायीक मुखेल्यांचेर वत्तड घालता लैंगीक शिकाप आमच्या भुरग्यांक दिया तांचे चिंताप समा करा तांचे चिंताप काजार म्हळ्यार खाली लैंगिकता खाली सेक्स इतल्यान हाच्या वयर ना त्या देखून तें चिंताप आमी समा करीत जाय तुमी वडिलांनो तुमकां असाध्य थोडे पटी समजता म्हाका ऑक्टोबरांत जावची कॅम्पां आमची वारडे अंतर जीवन ज्योती जीवन दिशा जीवन अमृत ह्या तीन कॅम्पांक धाडूंक आमी कितलीं वडिलां मुखार सरता नाका बा थंय गेला टायम वेस्ट ताज्या बदला कोचिंगा वचून दी आज कोचिंगाक आनी तुमी धाडा मोगाचो नांव ना म्हणना हर एक संगतीक तुमी धाडा सांगता सांगता तुमी हर एक शिकाप बॅलन्स करा ना तर आमची भुरगीं मस्त जाणां काजर जाल्या उपरांत वा काजरा पयलें तांच्या वावराच्या दिशेन वाट सुकली आसात लिव इन रिलेशनशीप सडलां आज तुमकां हांवें सांगी जाय ह्या बुकांत सांगलां तर तुमकां सांगी जाय जायत्यो संगती आमी दांपून दवरता आज हांव इगर्जे भितर रावून असले विशय उलयतां म्हळ्यार आपोस्तलीक शिकोवणे वयर आज तुमचे लागीं उलयतां कित्याक म्हाका भिरांत ना कित्याक त्याच देवाची रचना आमी पाड जावन वचूं नजो मगर बरी वाट आमी दाखय जाय लिव इन रिलेशनशीप आमचें सडलां कामाच्या जाग्यार आमचें फ्रिडम आसा पयशे आसात प्रायवेसी आसा आनी चेडो आनी चेडो तांकां मन अपसंद जाल्लें लैंगिकता कर्नस आसात आमकां वडिलांक कळयत ना घरा येताना सांगता हांव मम्मे बांगड्याचें लोणचें घालून दी दुकराचें मांस करून दी मम्मे व्हरूंक आनी एक म्हयनो हांव येना न्हय आनी तुमी ताचो भुरग्यांचो मोग काळजा मनान दवरलो तें रांदप तुमी करून दितात मस्त कश्टांनी पूण आज आमची भुरगीं मस्त जाणां कश्टतात आज आमच्या दोळ्यां मुखार जायतीं गडीत आयल्यांत आनी एक गडीत हांवें हर एका वारड्यान सांगलें आज तुमच्या मुखार सांगता बेजार ना म्हाका उडपीच्या ह्या पेंटेंत चडल्लें चेडूं तुमी आनी हांव एका टायमार बेंगलोर वयताना बसून वयतलें वय मो वय गिने वय भिया नाकात बसून वयतलें बसून वयचें बसां आतां खंयची बसां येयल्यांत हां न्ही दोन वयची बसां यब्बा हां स्लीपर कोच म्हणटा हांव उडपीच्या पेंटेंत णव वरार बापय धुवेक ड्रॉप दिवन गेलो बेंगलोर वचूंक आनी तेजेर सोडलें स्लीपर कोचार न्हिदलें मंगळूरच्या त्या पंप वेल्यान ताणें टर्न घालतना आनी एक चेडो सोडलो तो चेडो सोडून रिगलो कोण ह्याच चेडवाच्या कंपार्टमेंटान परकी चेड्यांक रिगूंक तितलें धैर्य ना वळो घासल्लें सात चवथावन सात वरां बसाचें पैण बेंगलोराक रातीचें तुमी चिंतात मागणें म्हणून गेलें ती ना आनी तें कशें कळीत जालें म्हळ्यार त्या चेडवाचो सयरो सकयल तें बसार न्हिदून आसुल्लो ताणें येवन चेड्याच्या बापायक सांगलें तुज्या दुवेक कांय एंगेजमेंट जाला गे चेडो फिक्स जाला गे कांय ना म्हणटा आसतना आळे अशें लसलें जाता म्हणटना चेडवा कडेन इसार करता आसतना गूट भायर येयलो आज हांव सगळीं म्हूण अशें सांगिना जातात त्या देखून आमची भुरगीं खंयसर पोरगांवांत जीं येतात एक पुरसोत आसल्यार तुमी घोव बायलां तरणाटी आसल्यार एक मेळून येया म्हजे पूत वा दू खंय रावता आज तांची चिंताप आमी समा करूंक आसा लग्न पयलें लैंगिकता नो ही देवाची निर्मोणे न्हय ती कुशी न्हय ताका एक वेळ आसा ताजो शेवट कितें लग्नात आमी पाळूंक आसा आनी ही शिकोण आमी दिता आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक प्रॉक्सिमेट प्रिपरेशनांत त्या देखून हें लैंगीक शिकाप आमी दिवचें भोव गरजेचें म्हणटा पापा फ्रांसीस कश्टांनी समस्यांच्या परिगतेन अशा कुटुंबांक जोड्यांक गवळीक मजत फिरगज आनी कुटुंबा मदलो बांद आज सिनोदा विशयांत तुमी मस्त आयकतात न्हय हें आनी एक ताजें एडवान्स वर्शन सांगाता सांगाता चला जें म्हणटा पाप साहेब भोव बरें आनी आज फिरगजे तावन पयस आसलेल्या कुटुंबाक लागीं हाडा
पाटी हाडा म्हणटा पापा फ्रांसीस पाटी हाडा. तांच्या मदलो मोग परत्यान घट करा म्हणून ह्या 8व्या अध्यायांत कश्ट आनी समस्या ओळख जाल्ल्यांक तांकां स्पंदन करा. सुखांत आसलेल्यांक सलाम करनाकात, संतोशान आसलेल्यांक सलाम करनाकात, बगार परिदेंत कश्टोंच्या बाउंड्रींत कश्टोंच्या लोकांक भेट करन तांकां तुमी सडीत वेळ दिया. आनी एकेरीसो अध्याय जावन आसा भोव अपुर्बायेचो. लग्न आनी कुटुंब जिविताची आत्मिकता स्पिरिच्युअलिटी फॅमिली स्पिरिच्युअलिटी ह्या जगांक धार्मिकांक तांचीच एक आत्मिकता आसा अध्यात्मिकता आनी ती ताणी जियोंक आसा. तशेंच हांवें आनी तुमी काजारी मनशांनी ही आत्मिकता जियोंक आसा आनी हातूंत मात्र आमकां सल्लो असो लागता. आतां एक सवाल तुमकां, घरांत मागणें आसाय आमोरी आसा? येस, सांगते वसो म्हाका दिते तेर्स आसा? आं आसा. देवाचे उतार वाचचे दिसपडते आसा. नियाळ आचे सावन आचे सोंड खालें आसा? आचे तावन आचे आचे भायर आनी कसले मागणें आसा? त्या सामोरी वेळार सकाळींची मागणी वस येस करेक्ट अंकल हांगा सांगता. सकाळींची मागणी सांजेची मागणी तुमी म्हणटात, थोडी जाणां बूक घेवन म्हणटात मालगडी आसात. आनी हाच्या उपरांत काही नवें नासूंक पुरो न्हय, सोमाराचे सांतांत हे मंगळाचे सांतांतोन आनी सोमाराचे अशें ब्रेस्तराचे आसूंक पुरो सोनवाराचे मोरयेचे ओके फायन. ताच्या भायर आनी कितें आसा? कांय ना. मुगाळ पुत्र सोवेन कांतारा म्हणून बेसांव दिवचे. आज ह्या विशयाचेर बाप हेराल्ड पिरेरा अखेरीक उलयता. आमच्या मागण्याची स्टाईल चेंज करचे. पापा फ्रांसीस सांगता पळया हे आमकां मागण्याचे देवासावन हे आयिल्ले आमच्या मालगड्यांतावन आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांतावन धार्मीक मुखेल्यांतावन हे आमी करीजे. पापा फ्रांसीस हे स्कीप करा म्हणून सांगिना, हे करीजे. हाचे सांगता सांगता आमचे स्पॉन्टेनियस वैयक्तीक मागणे जायचे. कुटुंबाची मम्मी डॅडी आबोडली माय भुरगीं आलतारी मुखार बसून आज त्या दिसा केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिजे. सो मे जेजू आज आमकां असलो उपकार तुवें केलाय देखून आमी तुका अर्घां दितां. भुरग्यांनी उसारी जाय, मालगणींनी उसारी जाय आनी सोम्याक अर्घां दिजे म्हणटा पापा फ्रांसीस. ताच्या उपरांत पवित्र सभेचे समाजाचे शेजाऱ्याचे गरजो आसात. आज थंयसर एक्सिडेंट जावन ओळ ओळटा, हॉस्पिटलांत तो पिडेस्त आसा, ताका तूं गूण कर सोम्या. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांत आयिल्ले आर्थीक आतां जायते पोटी आमी आव बापायनी एक व्हडली सूक करची. आमचे फिनान्स लेवल आर्थिकता आमच्या भुरग्यांक सांगिना, गुपित्त दवरता. ताणें सांगले 3,000, 4,000, 5,000 ब्रांडेड वस्तू आमी हाडून दिता, रीण काण म्हणी हाडून दिता. त्याच आलतारी मुखार एक बापय वा आवय दोळ्यांत दुखां गळोवन कुटुंबाचे नीज कश्ट फिनान्स प्रॉब्लेम आसा जाणा जावन दुखां गळोवन आज देवा मुखार उसारीत आपल्या भुरग्यां मुखार तरणाट्या मुखार खंडीत जाणा जातली आमची भुरगीं हे कश्ट आमच्या कुटुंबाक आयल्यात. हांवें म्हज्या मम्मी डॅडीक एडजस्ट करूंक आसा, हांवें तांच्या लागीं असे हट करूंक ना म्हणून ऑटोमॅटीक जाणा जातात. तुमी सांगले कोण आयकतात? देवा मुखार उसारा म्हणटा पापा फ्रांसीस. त्या देखून आमकां केल्ल्या उपकारांक अर्घां मुखल्या जिविता जायल्ल्यो गरजो आज आमी उसारूंक आसा. म्हजी एक भयण आसली परगांवांत आसली आतां गांवांत आसात. तांच्या घरांत हांव विजीट केल्ल्या वेळार थंयसर कातारांत त्या घरांत मागण्याच्या वेळार त्या दळा हांवें पळयल्ले एक चिंता. भुरगीं ल्हान आसलीं आमोरी तेरसो उपरांत ताणें सांगचें आनी आज आमी तें एम्बुलन्स पळयल्लें त्या भुरग्या पसत त्या एम्बुलन्सान कोण पिडेस्त आसा तांचो उगडास आमी काडया मागया. वाटेर वयतना आमकां तें पळोवंक मेळ्ळें तें कश्ट आसा दी भुरग्यांक तसलें चिंताप दिलां आनी तें दिजय म्हणटा पापा फ्रांसीस. मागणें देवभिरांत आनी हें सगळें ह्या चॅप्टरांत आटापून आसा. कुटाम एक समस्सो न्हय पयल्यान पयलो तो एक अवकाश. हें पिक्चर पळया मोगाचे न्हू कशें दिसता सोबिता न्हय. मालगडी मनशां पळोवन हांसता दिसता हे देवा असलो काल आयलो गी म्हणून. काल आयलो आमच्यो बोवारी आसा मस्त बिजी आमी मम्मी डॅडी भुरगीं सगळीं इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट्सान बिजी आसात. खंयसर आसा आमचो मोलादीक वेळ भुरग्यां खातीर? भुरगीं आज कंप्लेन करतात कावन्सिलींग येयल्या वेळार आमच्या मम्मी डॅडीक टायम ना, दे आर व्हेरी बिजी. हांवें काजराच्या दोतोनी गेल्ल्यांक सांगचें आळे तुमचो वावर वावराच्या जाग्यार मात्र घरा हाडूंक ना. आप्रूप खंयसर हाडल्यार उडना एके पटी आसता बिजी आसतात हाण केल्यार उडना. 360 आनी 5 दीस ऑफिसाचो वावर घरा येवंक ना. घरांत तुमची बायल भुरगीं तुमची मालगडी आसात तसल्यांक तुमी वेळ दिजें म्हणटा गरजेचें एक सांगता. हांगासर पळया ते 55 नंबर आसा पळय हांगा
ह्या बुकांत 300 वयर आसात नंबरां. त्या त्या नंबरार थंय तरवी विशय आसात. कशें बायबलांत आमचे नंबर आसात पळया, तशेंच ह्या बुकांत ती नंबरां. हांगासर इल्लें बापायचे स्थानाक वत्तू दिलां. हांगासर मस्त बापय आसात. बेजार करनाकात बापय, दादले मनीस. आमच्या दियेसेसीन हांव शिदा सांगता, म्हाका बेजार ना. तुमी लेसली पाड म्हणल्यार हांव तुमकां बोक्षयतां. हांव देवाकडचें बोक्षणें मागतां. आमचे बापय इल्ले कोणशे आसरवाल्यात. बेजार जाता म्हाका, बेजार जाता. मस्त वर्सां परगांवांत जियोन आपल्या पतीने सांगता, भुरग्यां सांगता, हांगासर पाटी येवनो जिवीत जियेतना आमचे दादले रडतात. खंयचेंय स्वतंत्र तांकां ना. भुरग्यांक हांव स्थान मान तांकां मेळना. त्या देखून पापा फ्रांसिसान सांसुजेचें वरस परगटलें. कितल्या मापान तें आमी बापायचें स्थान महत्व आमी जाणा जाल्यार हांव नेणा. आनी ह्या बुकांत थंयसर बापायक स्थान मान दिवंक आसा. भुरग्यांनी ल्हानपणांत हांव दिवंक आसा. आमच्या गांवांत गोत्त आसा म्हाका उडपींत न्ही तरी थोड्या फिरगजांनी आमच्या उडपी दियेसेस मंगळो दियेसेसान सडावत दादले परगांवांतात. स्त्रियो मात पाप कितले कश्ट न्हय. आतां मुखार जातलें काजार जातलें हांवें सांगचें, साध्य जाल्यार सांगात रावा. ही देवाची आशा. नाल्यार बायलां गांवांत सांगात आपूण वरा. ऑस्ट्रेलियान सांगाता जियेया, अमेरिकान सांगाता जियेया, वा इंडियांत उडपींत कुंटल नगर मुडू बेळ्ळ्यांत कालमाडींत उडटा जियेया. हांवें तेंय सांगचें, कित्याक ह्यो स्थान जायते दादले होगडायतात. सांगाता जियेल्यार संतोश म्हाका. देखून बापायच्या स्थानाक महत्व दिजय. आनी बापायचें स्थान उंचलें, उंचलें म्हळ्यार ताणें थंयसर डॉमिनेट करूंक जायना, पूण तें स्थान थंयसर कुटुंबान ताका मेळा जय जायते मेळा. एक स्त्रियेन नवऱ्याक 500 रुपया दिल्ले खंय, आनी 500 रुपया घेवन तो मार्केटीक गेलो. कालीसर हाडूंक आसलें, पाटी येतना त्याच स्त्रियेन विचारलें, खंय आतां उरले 150 रुपये. तो मनीस पियोंचो न्ही, पयशे पाड करचो न्ही. बँकांनी जोडणो लाखांनी करोडांनी दवरला, पूण 500 रुपया इसार दिल्ल्याचो विचार केलो आपल्या बायलेन. ताका इल्लें दुखलें, बायलेन विचार केल्ले म्हणून. कित्याक हर एक पयशे दिताना म्हजो बायल विचार करता. स्वतंत्र ना बायला गांवांत आसतना, तशेंच हर एका म्हयन्यान पयशे धडीचे आसले जायतें जाता. देखून बापायचें स्थान हांगा बापय मस्तणान रडटात तुमी भितर, बायलांनी रडनान. म्हाका सांगिनाकात, हांवूय एक बापय ना म्हूण सांगिनाकात. एक दादलो भायर थावन आयिल्लो म्हज्या ऑफिसांत आयिल्लो. 30 दिसांची रजा ताका, पाटी वचूंक आसा, रिटर्न टिकेट कन्फर्म. आनी पुता खंडीत कोत्ता, 9th स्टँडर्डाचो पुतो. आमचेच दियेसेस, खंयची फिरगत सांगिना. आनी 9th स्टँडर्डाचो पुतो म्हयनो जाताना 30 दीस लागीं येताना वचना बापय. 30 दीस जाले, रिटर्न टिकेट कन्फर्म आसा. लव मम्मी लागीं सांगता, डॅडी गोतनांतल्या, मम्मे डाडा कितें पाटी वचनाय कालें रे पुता, म्हाका गुत्तू ना. हां हिजें तशें. आनी बेड्डार न्हिदूंक गेल्ल्या कडेन यत्त स्त्रियेन आपल्या घोवाक विचारलें, कितें सैबा तूं पाटी वचनाय 30 दीस जाले न्ही गे. आनी त्याच घोवान येवन म्हज्या लागीं दुकां गळयलीं, सर म्हज्या बायले खातीर भुरग्यां खातीर हांवें 15 दीस एक्सटेंड केल्लें लीव, म्हजी लॉस ऑफ पे. आज म्हजी बायल विचारता तूं पाटी वचनाय गे म्हणून. खंयची बायल आज आपल्या घोवाक सांगता, राव सैबा 1 म्हयनो रजा एक्स्ट्रा घे, आमी भितर प्याज आनी चटणी जेवल्यार वंडा, तुजो मोग म्हाका जाय जाय. आनी येवचें तुवें एका वर्सा उपरांत. नाका, आमच्या भुरग्यांक मोग जाय जाय म्हूण खंयची बायल धैरान आपल्या घोवाक सांगता, तें कुटाम सुदृढ आसा म्हूण सांगीत. त्या देखून सुकोनी सांगिनाकात, पुतान विचारलें जालें इणें इसाचें समाय न्हय. मस्त पाड लागलें, दादलो मस्त खर घातलो पळया. त्या देखून बापायचें स्थान भोव गरजेचें. लग्नाच्या सक्रमेंताची वळख आमी दी जाय. आमी हें दिवन आसा, काजार जावच्या पयलें, काजार जाल्या उपरांत दिवन आसा. गायिल्ल्या कुटुंबाक स्थान मान थंयसर दिवचें पळया. ही चड वर्सां आसात, 1989 पुरो वाचल्यार थंयसर तुमकां आयकूंक मेळटा. बेस विंचूंक अवकाश कन दिया. वट्टू प्रायज जाली म्हूण काजार करिनाकात. तुमच्या पुतान तुवें सांगिचें, म्हाका काजार जायचें, म्हाका कुटुंबाचे भेत बांदीचे मम्मा डाडा म्हळ्यार मात्र सैरीक सोदा. तुमच्या स्टेटसा खातीर, तुमच्या मट्टा खातीर नो, मागीर कस जाता आमकां. त्या देखून त्या भुरग्यांक भोगा जाय. आनी त्या दिशेन तुमी तयार करा. आनी ह्या जाग जावंक अवकास आसा, अंकवार रावंक अवकास आसा, काजार जावंक अवकास आसा. अंकवार रावलीं सगळे यमकोंडा वयता म्हूण खंय बरोवन घालूं ना. उडास दवरया, ओके फायन. हे CFC आवयचें स्थान आनी महत्व ह्या विशयान तुमकां कोत्ता. जायते स्त्रियो आयिल्लें, आवयपणाचें महत्व आमच्या दियेसेसीन जाल्लो हो जुबल्यो. आनी आवयचें स्थान मान व्हरतें. त्या देखून आवयांक मस्त जबाबदारी.
म्हाका खुशी कितें म्हळ्यार आमचे आवय उडपी दियसेझींतले मस्त भुरग्यां खातीर कुटुंबां खातीर त्याग सॅक्रिफीस करतात. तांकां म्हूण दवरनासतना भुरग्यांक दितात, दॅट इज द बेस्ट क्वॉलिटी तुमकां आवयांक अशें त्या देखून हें वर्णन करता. आनी एक अखेर करच्या फुडें हांव तुमच्या लागीं सांगूंक कशी व्हरतां, काजार जातेत तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितान मात्र भितर सरिनाकात. खालती विनंती आसा, आमच्या भुरग्यांक काजार केल्या नंतर तुमच्या थोड्यांची भुरगीं काजार जाल्यांत तांच्या इतल्या जिवन आसात, आनी थोड्यांच्या भुरग्यांनी मुखार काजार जावंक आसात, तुमच्या भुरग्यांच्या लग्न जिवितांत भितर येनाकात. सोडा, आमी केदाळें सांगचें तांकां ते दर्यांत लुटून उडया म्हणून, खाण उडया तुमी तुमच्या भुरग्यांक काजार जाल्या उपरांत जिवन दीत. तुमी उपू येवनात गी, कश्ट दूख बेजाराय खंत आर्थीक अडचणी येताना तुमी उप येवनात गी. म्हाका सांगा, जॉयंट फॅमिली आसली त्या दाळा, माय माव कुटुंबाचे कितले सांदे, गादे बेसायेचे घर आनी कले कले समस्या आसले, तुमी जिवनात ते आमच्या भुरग्यांक जिवंक सोडा. गरजे भायले मेतेर पोणू तुमी भितर सरिनाकात. तुमची भुरगीं उप येताना कश्ट भोगताना, मम्मा डॅडा हांव बुडता म्हाका बचाव करा, वसा धांवून वसा मम्मी डॅडी तुमी हात उखलया, अरे पुता हांव आसा भियेनाकाय, आणे गो तुवें हांव आसा डोंट वरी. तें जाय जें तुमचें समर्पण त्या भुरग्यां तें, नाजाल्यार खुशयेन आसतना तुमी भितर घालनाकात. हनीमुनाक वचूंक हांव सांगता तांकां दोतोरनी वेळार लास्ट सांगता, तुमच्या काजाराच्या उपरांत तुमचेच एक प्रायवेसी आसा जंय भोवंक आसा, तेणी मम्मी डॅडीक व्हरचें हनीमुनाक. हनीमुनाक कोणी मम्मी डॅडी व्हरता ते यात्रेक जाग्यांक भेट करता आसतना, ओके खोल्यार ओडना हनीमुनाक तुमच्या मम्मी डॅडीक व्हरनाकात, आनी तुमी वयतात तुमी कोण सांगतात, वसा पुता तुमी भोवन येया, अशें तुमचें उतार जाय जाय. त्या देखून हांगासर हांव अखेर करता. आं जायते संगती आसात, हे आमी तुमकां मागीर मोदे मोदे सांगतात पाद्र्याब, त्या विशयांत सडीत तुमकां समजणी मेळटली. हांगासर हांव अखेर करतां.